विधीच्या बाबा बिनानो आज इगोज मात परब करतात क्रिस्त रायाची जो सगळ्या सक्ता संसाराचो राजा आणि जेन्ना ओ राजा आमी पडेताव या राजाची आत्मी चाल आमच्या मुखार दिश्टी पडटा। राजा तो राजमालान जल्मना बगर गोरमाच्या गोट्यान जल्मता। राजा तो आपणाचे सेवेक दुसऱ्यांक लावंक येवंक ना बगर आपूण दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करता। राजा तो ताच्या माथ्यार भांगराचो मुकूट आसूंक जाय आसलो पूण ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घालता। प्रितीच्या बाबा भयणांनो हे विचित्र उमाणे आमच्या जिवितान आमकां नियाडूंक आणि हातूंतल्यानूच आमी पळयतां जरी तर संवसाराचे नदरेन हीन हलको जेसू जालो जाल्यार देवाचे नदरेन तो महान जावन आयज सगळ्या संवसाराचो राजा जावन हांव आनी तूं ताची पाटलावदारां जावंक पावली। न्हयच आमी आसली आमच्या आदली पिणगां आनी येतली पिणगाय ताचोय तो राजा सदांकाळ जातलो। आनी कसलें जिवीत ताका मानता काय कसलें जिवीत ताका आवडटा काय आयज तो आमकां म्हणटा ते भशेन आपल्या सिंहासनार बसोन कितें करतलो कशें करतलो तेंच तो सांगता। ताका आवडोंक आमी व्हडलें करपाची गरज ना। सादें जिवीत हांव भुकेलो म्हाका जेवंक दिलें हांव तानेलो म्हाका पियोंक दिलें हांव विंगडो आसलो आनी म्हाका न्हेसोंक दिलें हांव बोणकोडीन आसलो तुमी म्हाजी खबर घेतली हांव वासूर कसो आसलो तुमी म्हाका तुमच्या घरान घेतलो आनी ह्या पुर्वी हांव जातलो तुमचो राजा आनी तुमी जातली म्हजी पोरजा। तुमी म्हाज्या बरोबर स्वर्गाच्या राजान म्हज्या बापा कडेन तुमी सांगाता आसतली आनी जरी तर हांव भुकेलो तेन्ना तुमी म्हाका जेवंक दिवंक ना तानेलो तेन्ना तुमी म्हाका पियोंक दिवंक ना हांव तुमच्या घरा कडेन वाटसूर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराट दिवंक ना हांव पिडेन पडलो बोणकोडीन पडलो तेन्ना तुमी म्हाजी खबर घेवंक ना तेन्ना म्हज्या बापाच्या घराक तुमकां येवंक मेळचें ना। प्रितीच्या भाव भिणांनो खरेंच जेजू सांडलेल्या शेड्यां सवें आपणाचे ओड काडीस दाखयता आनी हाका लागून आमचें जिवीत कशें जावचें कितें जावचें तें करूंक आमकां शिकयता आनी हाका लागून आमी विंगड्यांक न्हेसोंक दिवंक आमी भुकेलेल्यांक जेवण दिवंक आमी वाटसूर मनशांक म्हणटा ते भशेन कसलोच वेगळोचार करिनासतना आमकां घेवंक जेजू शिकयता। अशें जालें सांत फ्रांसिस शावेराच्या जिवितान। खरेंच तो एक सांडलेलो मनीस आसलो पूण जेजू इनास दे लॉयला वरवीं ताका सोदूंक वेता आनी ताका सोदून काडटूच सांत फ्रांसिस शावियर आनीक शेड्यांक सोदूंक वेता जेजू सवें तांकां हाडूंक आनी हेंच करून सांत फ्रांसिस शावियर म्हणटा ते भशेन आमच्या भारतांत पावता। अशें म्हणटा जेन्ना तो इटालियाच्या शारांत आसलो तेन्ना तो हॉस्पिटलांत आपणाची सेवा चाकरी करतालो। तो दुयेंत आसलेल्यांक अनोदाक सांपडलेल्यांक तांकां म्हणटा ते भशेन इलाज करतालो आनी जेन्ना तो गोंयांत आयलो हे ओल्ड गोवाच्या शारांत म्हणटा ते भशेन सेंट लाजरूस म्हणून हॉस्पिटल आसलें आनी थंयसर म्हणटा ते भशेन असले लॅप्रसी आनी दुसरे असले बिरांकूळ दुयेंत मनीस आसताले तांची तिगा तर भोंवन तो सेवा करूंक लागलो। इतलेंच न्हय प्रितीच्या भाव भयणांनो आमकां म्हणटा ते भशेन कसलोच मान आनी अभिमान नासलो व्हडलें जिवीत ताचें सांडून आपणाच्या लोकांक सांडून तो म्हणटा ते भशेन आपणाची पलास सोडून आपणाचो मान आपणाचो व्हडलो अभिमान सोडून तो आमच्या भारतांत येता आमच्या गोंयांत पावता। आमची भाव भयणां आमचे शेपाय शेमाय आमचे पुर्वज म्हणटा ते भशेन साद्या घरांनी जियेताले भाशा तांची फिरगी उलय नासले सादें जेवण जेवतालो सादें आंगले न्हेसतालो आनी खरेंच प्रितीच्या भाव भयणांनो असल्या लोकांक सोदूंक असल्या लोकांक जेजू दिवंक सांत फ्रांसिस शावियर आयलो। तर आयज आमची चाल कितें जाल्या आयज आमी जेजू कोणाक दिवंक वेता काय पयले सुवातेर सांत फ्रांसिस शावियरा भाशेन आमकां जेजू मेळ्ळा जेजूक आमी आपणायला आनी जेजूक आमी आपणायला जाल्यार हो जेजू आमी कशे भाशेन आमच्या बाबा भयणांक आमी दितां आमी घडये फकत जाचे कडल्यान आमकां कितें मेळटलें त्याच भाव भयणांक आमी जेवणाक आपयता
म्हाका कितें परत दितलो ताकाच काडून आमी उशिरे दिता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, खरेंच आयज आमी अशें केलें जाल्यार आमकां कसलेंच ताचें पुणें ना, आमकां कसलोच ताचो इनाम ना. आनी हाका लागून सांत फ्रांसिस शावेरा भाशेन, जेजू भाशेन आमचें जिवीत आमी जरी तर जेजूची पाटलावन धरा. सांत फ्रांसिस शावेर आमचो गोंयचो सायब म्हूण आमी ताका मान दिता, जाल्यार ताच्या पावलांनी चलची आमकां मोठी व्हडली गरज आसा. जरी तर नांव जेजूचें राय क्रिस्ताचें आमकां देवान दिलां, आनी आमचें कर्तूप जरी तर सादेंच जिवीत सारून आमी फुडें वचना, जाल्यार आमकां म्हणटा ते भाशेन आमी आमकां क्रिस्तांवां म्हणोंक जायना. आमी क्रिस्तांवां नांवान जायना, आमी क्रिस्तांवां आमच्या कोर्ड्यांनी जाता. हांव भुकेलो जाल्यार म्हाका जेवण दिवंक, हांव तानेलो जाल्यार म्हाका पियोंक दिवंक, हांव विंगडो आसलो जाल्यार म्हाका न्हेसोंक दिवंक, हांव म्हणटा ते भाशेन वास्तूर कसो आयल्लो म्हाका बिराट दिवंक. जायते फावटी आमी अंतर करता, जायते फावट आमी आमच्या गांवांत आसलेल्या भाव भयणांची घोडेक टिका करता. आमी तांकां घोडेक जायते फावटी हे आनी त्या उतरांनी घोडे पाचारून ती आमच्या घरांत आयली जाल्यार ताका चोर म्हणून आमी आमच्या घरा भायर दवरता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, सांत फ्रांसिस शावेरान तशें केलें ना. वयल्यान आमकां गरीब मनशांक तो सोदूंक आयलो. कोणूय गरीब मनीस आसलो जाल्यार आमी ताका घरांत घेवपाक तयार ना. मोठो मनीस बरें न्हेसोन आयलो जाल्यार बरी दोन उतरां इंग्लिशीचीं उलयलो जाल्यार ताका आमी भितर काडटा. जरी तर तो बाबड्या कडेन इंग्लीश न्हू, ताचे कडेन हिंदी सारकी उलोवंक जायना जाल्यार ताचे सोबे आमचे काडीज मोवाळटा काय? जेजू येता आसतना म्हणटा ते भशेन आस्तीक मनशां वरवीं वो बरी मुस्तायकी घालून न्हेसलेल्या वरवीं आमच्या घरान येना. बगर गुरजीन पडून जेजू आमच्या घरान येता हे आमी जायते फावट विसरता. जायते फावटी आमची सगळ्यांची आमी दिशा स्वर्गार वचपाची दवरल्या, पूण स्वर्गार वचपाची चाल आमी चलतां काय? जरी तरी धाकटुल्योच वस्तू जरी जेजू म्हणटा तुमकां स्वर्गार वचपाक हे ते पवित्र पुराण तुमी व्हडले जाणा जावची गरज ना. फकत ती सादी वस्तू करा. मोग देवाचो सगळ्या काळजान सोक्तीन आनी ओतम्यान भरून आनी कर तुज्या पेल्याचो जसो तूं तुजो करताय. म्हणजे तुजो करताय म्हणजे जेन्ना तूं अनदास कसो जाता वो जेन्ना तूं म्हणटा ते पिळेन पडटा, जेन्ना तुका म्हणटा ते भाशेन कसलीच गरज ओडचून आसता, तेन्ना तुजी कोणें केलेली तुका म्हणटा ते भाशेन व्हडली मोठी आशा आसता, तशी तुवें दुसऱ्यांची आशा ती पावंक जाय, पुरी करूंक जाय. आनी जरी तर तें तुवें केलें जाल्यार खरेंच तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करता, पेल्याचो करताय जाल्यार तूं मजोय करता. आनी कडेन आमकां मेवता ज्या देवाक आमी पडना ताका आमी भुजतांव, पूण आमच्या बाबा भयणांक जो दिसता ताका आमी मान दिनाव जाल्यार आमची पुजा पोलकी पुजा जाता. तर प्रितीच्या भाव भयणांनो, सांत फ्रांसिस शावेराची देख घेवया. तो अनदांक म्हणटा ते भाशेन सोदूंक तो आयलो. आमी अनद आसली, आमी म्हणटा ते भाशेन आमकां धरनासलो, आनी हे त्या टायमार तो आमकां सोदूंक आयलो. हे आचो उगडास धरुया. आनी हाका लागून म्हणटा ते भाशेन आमची भाशा शिकलो, आमची म्हणटा ते भाशेन सगळी चाल ताणें आपणायली, आमचे भाशेन तो न्हेसोंक शिकलो, आमचे भाशेन तो जिवंक शिकलो. आमचो म्हणटा जायते फावटी आमी जायते दुसरेच भाशेन ताचे समजता. ताणें जरी तर आपणाचें जिवीत आमच्या पुर्वजां भाशेन करूंक नासले जाल्यार आमचे पुर्वज ताका मानून घेवचे नासले. साद्या पोटी सादो जालो आनी हाकाच लागून सगळ्यांनी ताका मान गेलो. आमचेय जिबीत जरी तर देवा सारके सादे जायत जाल्यार आमकांय दुसरी मनशां मान करतली, आनी आमकां मान केली जाल्यार आमचो धर्मूय ती मान्य करतली, आनी खऱ्यांनीच हेच बरेपण म्हणून आपल्या जिवितांत ती आपणायतली, आनी जेजू रायाक ती ओडकूंक पावतली. तर ह्याच रायाक आमी ओडकून घेवया, सांत फ्रांसिस शावेराक आमच्या फुडें घालुया, आनी आमच्या जिविताची पावलां देवा वाटेन आमी मारुया.